mucho más dice. आयची मिटींग पार्टीची मिटींग आशिल्ली. एक्चुअली पार्टीची मिटींग आमची 3 बायपोल इलेक्शन्स आसात आनी 2 लोकसभेची आसा. फाल्यां इलेक्शन कमिटीची मिटींग आसा. सो दॅट तेजे ब्रीफ आमदारांक सगळ्यांक आनी मिनिस्टरांक आमच्या ब्रीफ करपा खातीर बाबा फाल्यां हेजी कमिटीची मिटींग करची. आज पूर्ण म्हापसा मतदारसंघाचेर सगळो रिव्यू घेतलो गेलो. ओके आनी फाल्यां सगळीं नांवां जी आसा ही ऑलमोस्ट म्हणजे खंयसर 1 खंयसर 2 ही नांवां फायनलायज करून दिल्लीक धाडटली. परवा दिल्ली मिटींग आसा. सो त्या संदर्भातले डिस्कशन हे हाजे सगळे डिस्कशन. सर हे तर सगळ्यांनी सांगले पण सीएमाची कंडिशनां कशी आहा आनी नवे लिडराचेर कितें डिस्कशन जालें? ऑन कॅमेरा सांग सांग आता आता आमकां कमेंट दिला की सीएम्स कंडिशन हॅज डिटेरियोरेटेड आणि he cannot say what is he cannot use a medical term for what his condition is. एक्झॅक्टली म्हणजे सीएमाची कंडिशन बरी ना ही आमकांय कळ्ळें. आमी पर्सनली थंय आतां वचूंक ना कारण सीएमाक मेळपाक गेला उपरांत पण आमचे पार्टीचे लिडर्स संघटन मंत्री आमचे बाकीचे 2-3 जाण वचून आयले. सीएमाची खरेंच कंडिशन बरी ना अशें तेंच्यांनी सांगलें. एक्झॅक्टली कशी आसा आनी कितें आसा ही पळोवंक ना आत्तां आमचे कडेन. बट आत्तां तरी म्हणजे पळयलें त्या प्रमाणे समवट स्टेबल आसा. स्टेबल आसा अशें. Is it just a coincidence that Satish Dhawan also meets governor at the same time? ते मात सतीश धवन तू गव्हर्नराक मेळोंक गेलो ना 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 हांव गव्हर्नराक मेळ्ळा. Okay. So your alliance partners have also met CM at his residence. खबर ना. विजय बीन सगळे गेल्ले. खबर ना. Okay. Is BJP leadership have called Sudhin Dhawlikar to Delhi today? Don't know. Okay. Bye. Thank you.